नमस्कार, इन गोवा बातमीपत्रात आपलं स्वागत। सर्वप्रथम गोवा मुक्ती दिनाच्या इन गोवा तर्फे सर्वांनाच हार्दिक शुभेच्छा। गोवा मुक्ती दिन राज्यभर उत्साहात साजरा करण्यात आला। राज्यस्तरीय कार्यक्रमाला मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत उपस्थित होते। यावेळी त्यांनी नागरिकांना जबाबदारीने वागून गोवा स्वच्छ ठेवण्याचं आवाहन केलं। स्वातंत्र्य सैनिकांनी लढून मिळवलेला मुक्त गोवा स्वच्छ, आरोग्यदायी आणि पर्यावरणपूरक ठेवून तो वारसा पुढील पिढीकडे सुपूर्द करणं आपली सामूहिक जबाबदारी असल्याचं मुख्यमंत्री सावंत यांनी यावेळी सांगितलं। आज आम्ही कष्टान मेळिल्ल्या या स्वातंत्र्याचो अभिमानान वारसदार म्हणून उबे आसात। ज्यांच्या त्यागान बलिदानान मेळिल्लो हो दीस आमच्या खातीर आज खूब महत्वाचो आणि भोवमानाचो आसा। आमी त्या हुतात्म्याक आणि स्वातंत्र्य सैनिकांक परत एकदा आमी याद करता आणि त्यांचो आदर्श दवरपाचो आमी आज निर्धार करता। गोंयच्या सुटकेची कथा पिळग्यान पिळग्यो आमी धैर्यान एक आमकां देख आसा। 1510 सालात जेन्ना पोर्तुगीजांनी आपली वसणुकीची हांगासर स्थापना केली तेन्ना सावन गोंयकारांच्या मदीं आशिल्लो प्रतिकाराचो उजो केन्नाच पालवलो ना। सुरवात जाली ती 20व्या शतकात डॉक्टर त्रिस्तांव ब्रागांझो कुन्हा यांच्या फुडारपणा खाली आनी गोंयचे राष्ट्रवादी संघटीत करपाचें हांगासर थारायलें। ताच्या पयलीं आशिल्ले कुंकळेचो उठाव तसोच डॉक्टर दिपाजी राणे हांचो बंड आनी पेंटोलचे बंड हे आमी याद करपाक जाय। तांच्यांनी पोर्तुगीज सत्तेच्या विरोधात खरें म्हटल्यार सगळ्यांत व्हडलो उठाव ह्या 3 हातां केलो। म्हाका सांगपाक खूब अभिमान जाता की ह्या तिनूय कुंकळेचो उठाव, पिंटोचो बंड आनी दिपाजी राणे हांचे बंड हाका गार्ड ऑफ ऑनर दिवपाचें काम हे म्हज्या सरकाराच्या कार्यकाळात सुरवात जालां। हिरवे गुरुजींचें स्मारक पुराय जालां जाल्यार पत्रा देवीचें स्मारक पुराय जावपाच्या वाटेर आसा। गोंय हे सदोदीत 64 वर्सां उपरांतूय बी ह्या स्वतंत्र झुजाऱ्यांक ज्यांच्यांनी गोंय मुक्तीच्या वाटेकारांत आपलें बलिदान दिलें ह्या सगळ्या जाणांक मागीर तो बाळाराय मापारी स्वर्गीय बाळाराय मापारी आसूनी किंवा हेर सगळे फुडारी हांकां सदोदीत याद दवरतले। ह्या आंदोलनाक खरी गती मेळ्ळी ती 1946 वर्सा डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हांच्या मडगांवांतल्या ऐतिहासीक भाशणांतल्यान। तांणी लोकांक उलो मारलो की पोर्तुगीज सत्तेच्या विरोधात तुम्ही सगळे जाण पेटून उठात, वंदे मातरम आणि गोंय मुक्तीची चळवळ ही मोठ्या प्रमाणात सुरवात जाली। 15 ऑगस्ट 1947 वर्सा भारत देश स्वतंत्र जालो, बट गोंयाक मुक्ती मेळूंक शकूंक ना। पण तरी सुद्दां खंयसरूच गोंयकारूय फाटी रावूंक ना आणि पुराय भारतभर असलेले सत्याग्रही बी हाच्या खातीर नेटात पेटत उठले। 1950 सावन हें आंदोलन आनीक नेटान सुरवात जालें, बट तातूंतल्यान 1955 वर्सा पत्रादेवी हांगासर निशस्त्र सत्याग्रहाचेर पोर्तुगीज सैन्यान केल्लो गोळीबार हे ऐतिहासीक तशें पळोवंक वचत जाल्यार पोर्तुगीजाच्या विरोधात थरलेलें आंदोलन आसतलें। तातूंत शहीद जाल्ले पंजाब हांगासले कर्नल बेनीपाल सिंग आनी कितलेशेच सत्याग्रही येता हातूंतल्यान शहीद जाले। म्हाका सांगपाक खोस भोगता की ह्या शहीद जाल्ल्या सगळ्या स्वतंत्र सैनिकांक आमी म्हणजे गोंय सरकारच्या वतीन तांकां सर्टिफिकेट ऑफ द हॉनर आणि गोंय हे टुरिस्टीक स्टेट आसा आणि टुरिस्टीक स्टेट असताना
की गोंय ट्युरिजम हांगासले वाडोवपा खातीर आमी सगळ्या जाणांनी हें खूब मोठ्या प्रमाणात काम करप हें चड गरजेचें आसा आनी ताका लागून आमी जशें म्हणटा की प्रत्येक मनशान आपले कर्तव्याचें जर भान दवरलें आसत जाल्यार गोंय हें स्वच्छ सुरक्षीत आनी हरीत उरतलें. ताका लागून पंचायती आसतल्यो, म्युनिसिपालिटी आसतल्यो किंवा हेर एक जाण स्वच्छ गोंय दवरपाक सदोदीत काम करीत आसा. पण हें कर्तव्य गोंयकारांचें आसा आनी गोंयांत येवपी सगळ्या ट्युरिस्टांचें आसा. हांव सगळ्या जाणांक आव्हान करता की स्वच्छ गोंय दवरपा खातीर गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी पंचायती म्युनिसिपालिटी काम करता तांकां सगळ्या जाणांनी सहकार्य करचें. आपलो कचरो घरांतलो रस्त्यार हाडून उडोवचो न्ही आनी हें जर आमी कर्तव्याचें पालन केलें जाल्यार म्हाका दिसता गोंय हें स्वच्छ आनी सुंदर उरूं शकता. गोंय सरकार मोठ्या प्रमाणात स्वच्छतेचो वावर करपा खातीर आयदर ते सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट आसतले, बायोमेडिकल वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट आसतलो, ई वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट आसतलो किंवा आमी पळयता की हॅजार्डस वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट आसतलो. म्हणून गोंयकारांच्या बरोबर हांगासर आशिल्ल्या सगळ्या इंडस्ट्रीकूय हांव आव्हान करता की ह्या सगळ्या ई वेस्ट किंवा हॅजार्डस प्लांट किंवा STP किंवा ETP ह्या सगळ्यांचें खूब मोठ्या प्रमाणात गोंयांत जें काम सुरवात आसा त्या खातीर घाण उदक न्हंयेंत सोडचें न्ही, कचरो हाडून रस्त्यार उडोवचो न्ही आनी घाण आशिल्ली इंडस्ट्रींतली वेस्ट ही हॅजार्डस वेस्ट ह्याच सारकेल्या कंपनी कडेन दिवची. म्हणजे जेणे करून हें गोंय आमकां ज्या स्वतंत्र सैनिकांनी स्वतंत्र करून आपल्या प्राणाची आहुती दिवन आमच्या कडेन सोंपयलें तें गोंय फुडल्या पिळये कडेन दिता आसतना तितकेंच स्वच्छ दवरचें, सुंदर दवरचें, हरीत दवरचें आनी त्या फुडल्या पिळगे कडेन आमी दिवचें. गोंयांत येवपी नामनेचो ट्युरिस्ट हो सदोदीत गोंयची ब्युटी पळोवपा खातीर येता, गोंयचो समुद्र पळोवपा खातीर येता, गोंयचो निसर्ग पळोवपा खातीर येता आनी तोच पळोवपा खातीर आमकां तोच नितळ दवरप हें खूब खूब गरजेचें आसता. म्हणून हांव सगळ्या नागरिकांक परत एकदां आव्हान करता, आपल्या कर्तव्याचें पालन हें सातत्यात करचें आनी त्या कर्तव्याचें पालन जर करीत जाल्यारूच गोंय हें स्वच्छ सुंदर उरतलें. हांगासले बऱ्योचश्यो आमी ट्युरिजमाक अतिथी देवो भव ह्या मुखार आमी तांकां इनवायट करपाक शकतले. हांव हांगासर जमिल्ल्यांक परत एकदां गोंय मुक्ती दिनाच्यो हुणहुणीत परबी दिता. ह्या समेस्त हांगासर परेड फॉलो केल्ल्या सगळ्या पुलीस दलांतल्या, होमगार्ड दलांतल्या, गोवा ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन्स तशेंच वेगवेगळ्या हायस्कुलांनी वांटेकारी जाल्ल्या सगळ्या भुरग्यांचे खूब सुंदर अशी परेडीच्या बद्दल तांचें हांव खूब खूब अभिनंदन करतां. हाज्या उपरांत जावपी अवॉर्ड सेरेमनी जांकां जांकां पदकां मेळ्ळ्या, मुख्यमंत्री पदक किंवा बाकीची सगळीं पदक, त्याय सगळ्यांचें हांव खूब खूब अभिनंदन करतां आनी परत समेस्त गोंयकारांक हांव गोंयच्या उदरगती खातीर आमी सगळ्यांनी वांटेकारी जावचें हें सगळ्या जाणांक उलो मारता. विकसीत भारत 2047 हाज्याच बरोबर विकसीत गोवा 2037 करपा खातीर समेस्त गोंयचे नागरीक हे गोंयच्या सरकारा बरोबर आसतले हाचें हांव परत एकदां ग्वाही दिता आनी समेस्त सगळ्या स्वतंत्र सैनिकांक आज म्हाज्या वतीन परत गोंयकारांच्या वतीन हांव नमन करता.